स्तुति और आराधना करता हूँ मैं तुझसे ये प्रार्थना, हो तेरी स्तुति और आराधना करता हूँ मैं तुझसे ये प्रार्थना। महिमा से तेरी तू इस जगह को भर, जो भी तू चाहे तू यहाँ पे कर। हालेलुया हालेलुया बचाता है। करुणा से तेरी नया दिन दिखाता है, ढाल बनकर मेरी मुझे बचाता है। जब मैं पुकारूं तू दौड़ आता है, जब मैं गिरूं मुझे उठाता है। हालेलुया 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 तुझसा कोई नहीं, तुझको छोड़ कोई प्रभु है ही नहीं। सारे जहां में तुझसा कोई नहीं, तुझको छोड़ कोई प्रभु है ही नहीं। घुटने में टेको बस तेरे सामने, तू है मेरा प्रभु, तू मेरा पिता। हालेलुया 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 हो तेरी स्तुति और आराधना करता हूँ मैं तुझसे ये प्रार्थना। हो तेरी स्तुति और आराधना करता हूँ मैं तुझसे ये प्रार्थना। महिमा से तेरी तू इस जगह को भर,
जो भी तू चाहे तू यहाँ पे कर। हालेलुया, हालेलुया, सगळे आमी जेजूच्या पांयां तळा बसया आनी आमकां आज स्विकार केला। एका काळार आमी काळोखांत आसल्या वय, आज ताणें तुका म्हाका आमकां उजवाडाक हाडला। तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांतलीं जायतीं वर्सां जावं पण आमी संवसाराचीं जावन आसल्या, पण आज संवसारांत ताणें तुका म्हाका आमकां विंगड केला, मेकळें केलां। नांव फावो जालें आमकां, पातकी जालें आमकां, ताणें देवाची शेळी जावन येवन रगत व्हरोन कुडसार मरोन परत तुज्या म्हज्या आमच्या हर एकल्याच्या पातकाच्या बॉक्सांनी जोड दिवन देवाचें भुरगीं जावचें भाग जोड दिला। कित्याक ताका आमी स्विकार केला सोमी म्हणून, सोडवणदार म्हणून। ताका आमी स्विकार केला खरेंच तो नितळ निश्कळ निर्मळ पवित्र भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणून। ताका आमी खरेंच स्विकार केला देवाची खरी शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती म्हणून। तो जावन आसा मध्यस्थ बापा आनी आमचे मदें म्हणून। तो देवान बसयलेलो सोमी सोडवणदार, सगळ्या संवसाराचो सोडवणदार, तो एकलोच म्हणून आमी स्विकार केला। देखून आज आमच्या भावार्थांत आमी आब्रामा बरी थीर आसूंक जाय। आमच्या आत्मीक जिवितांत आमचे विश्वासीपण घट्ट आनी तशेंच दृढ आसा जाय। जोशुआक देवान म्हळें तूं दृढ राव, थीर राव, तुजें जिवीत धर्मशास्त्राचेर बांदून हाड म्हणून। कित्याक तेंच आब्राम करून आयलो, इजाकान मुखार सरलें, जाकोबान आनी ताच्या 12 कुळयांच्यांनी सरस्पराक मानून घेतलो। देखून आज तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत फाटीं वचूंक ना। कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां सत कळीत जाला, सर्गेची वाट कितें म्हणलें आमकां कळीत जाल्या। कोणाचो पाटलाव केल्यार आमी थंयसर पावता म्हणलें तुका आनी म्हाका आमकां खरें सत आमकां उगडापें जाला। ह्या संवसारांत खंय आसल्यार आमी भिवची गरज ना, कित्याक आमी सरस्पराक वळखून ताका मानून घेतला। तिबिरांत कोणाक आसा, कोण सरस्पराक खरेंच वळखला, ताणें खंय आसल्यार खंय गेल्यार तसो सरस्पर विश्वासी तो तुका राखता, सांबाळटा। मात्र न्ही, आब्रामाक ग्रेस्त केल्लो, आब्रामाक ताच्या गरजन पावलो, आब्रामाक ताणें बसयलेलो गांव जोड दिल्लो तसो सरस्पर देव जें कितें ताणें बसयलां जिवीत ताच्या पुता जेजू तेंचो जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां तो जोड दिता। कित्याक जेजू जावन आसा सर्ग संवसार असो धनी देखून सगळो संवसार ताच्या तळबेंत आसा। आकाश म्हणजे सिंहासन, धन म्हज्या पांयांची मणय म्हणलें तें उतार। देखून खंय संवसारांत खंय आसल्यार देवाचे भुरगे देवाच्या मणयेचेर बसून आसात, उबी आसात, सोलोन आसात, ह्या वावर करून आसात। तो सरस्परस तांकां आपल्या सावळेंत, आपल्या आश्रयांत सदांच तो राखता आनी सांबाळटा। आमी खंय आसा म्हणलें गरजेचें न्ही, कोणा सांगात आसा म्हणलें गरजेचें। जावं आमच्या गांवांनी, घरांनी, या खंयसरी ह्या संवसारांत खंयच्या पोंतान पोंत खंय आसल्यार ताची चिंता तुका म्हाका आमकां नाका। कोणा सांगात आमी आसा म्हणलें तें चिंता तुका आनी म्हाका आमकां धैर्य दिता। मात्र न्ही, आमकां ताजो सांगात जोड दिता। देखून तो आमकां राखता, सांबाळटा, एका गरजान तो आमकां पावता। खंयच्या गांवांत आमी सुरक्षीत न्ही, कोणा सांगात रावल्यार आमी सुरक्षीत न्ही, खंयच्या घरांत आमी सुरक्षीत न्ही, स्वाम्या सव्या आसल्यार मात्र आमी सुरक्षीत।
आमकां सामी धैर्य दिवन आमकां सामी हें सत कळीत कन आमकां सामी परत जागोवन म्हणयत ह्या सतांत रावूंक जियोंक चलोवंक आनी सोम्याच्या एकवटांत आसून सदांच तो आशिर्वाद जोडूंक आमी कशी वरया हांवें रावूंचो गांव तो हांवें वेचो देश तो हांवें भोंवचो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय. हांवें रावचो गांव तो हांवें वेचो देश तो हांवें भोंवचो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय. हांवें रावचो गांव तो हांवें वेचो देश तो हांवें भोंवचो संवसार म्हजो कांय स्वंत न्हय. ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. ना त्या परगांवांत ना त्या परदेशांत ना त्या विदेशांत हांव सुरक्षीत न्हय. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसा पयनार जल्मल्या दियेल्या दीस रात वावरल्या संवसार सांडून वेतल्या खावचें खाण तें हांवें रावचें घर तें हांवें करचें फॅशन तें केदीस तें उरचें ना. हांवें खावचें खाण तें हांवें रावचें घर तें हांवें करचें फॅशन तें केदीस तें उरचें ना. हांवें शिकचें शिकप तें हांवें घालचें येवजण तें हांवें करचें पयन तें थोड्याच दिसांचें. हांवें शिकचें शिकप तें हांवें घालचें येवजण तें हांवें करचें पयन तें थोड्याच दिसांचें. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार पयनार आसा पयनार जल्मल्या दियेल्या दीस रात वावरल्या संवसार सांडून वेतल्या सांडून वेतल्या हांवें केल्लो वावर तो करचिल्लो वेळ तो हांवें करचो व्यापार केदीस फायद्याचो न्हय. हांवें केल्लो वावर तो करचिल्लो वेळ तो हांवें करचो व्यापार केदीस फायद्याचो न्हय. जोडुल्लो दुडू तो जातोलो काबार तो मेळचो ना आदार तो जेजूक सांडलाय तो. जोडुल्लो दुडू तो जातोलो काबार तो मेळचो ना आदार तो जेजूक सांडलाय तो. मेळचो ना आदार तो जेजूक सांडलाय तो. यात्रेक यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार
सांडून वेतल्या खरेंच हें सत जावन आसा हो संवसाराची सर ग्रेस काय वडवी काय ह्या संवसारांत तुवें आनी हांवें आमी जोडिल्लें पुंजयल्लें सगळें एक दीस अंतरतालें. तें आमच्या सांगात उरचें ना या आमी हांगातान वेताना आमी व्हरूंक शकचे ना कित्याक येताना हाडूंक ना वेताना व्हरूंक ना. देखून तें शाश्वीत न्ही सदां काळ उरचें या बाळचें न्ही पूण ती सर्गींची ग्रेस काय जेजू तें तुवें आपणायल्या तर ती सदांच तुजे सवें आसा. तुवें जायचे त्या सर्गीच्या त्या दायजाचें भांडार मोतींत काळजांत कुडींत ती सर्गीची ग्रेस काय तुवें आनी हांवें आमी आपणाय जाय ती आमी भद्र सुरक्षीत दवरसे आमच्या मोतींत आमच्या काळजांत आनी आमच्या कुडींत. ती ग्रेस काय मोतींत सर्गीची ती जानवाय सर्गीची ती ग्रेस काय बापा पुता पवित्र आत्म्या विशयांत ती सतां मिस्तर गुट ती ससनाक उरची मोतयां ती सदांच तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत उरा जाय कणसा जाय आनी त्या दोळ्या म्हाका तेंच आमकां दिसा जाय. आमी दोळे उक्ते करतना संवसार न्ही दिसो संवसार रचलेल्या देवाची महिमा तुका आनी म्हाका आमकां दिसा जाय. तुजे म्हणजे आमचे दोळे उक्ते करतना सकाळीं उठल्या वेळार सर्गीची महिमा तुका आनी म्हाका आमकां दिसा जाय. हे संवसारांत आमी कितें बांदिल्लें या आमी कितें केल्लें या रांदिल्लें या आमी कितें केल्ली कृशी तें न्ही. त्या मारिफात देवाची महिमा फुलां झाडां फळां मुखांत देवाची महिमा चंद्र नखेत्र आकाश भुमी सूर्यो मळाब दर्यो हें सगळें पळयतना देवाची महिमा तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्या मुखार आमकां दिसा जाय. आनी त्या दाळा मात्र आमी म्हणयत हें सगळें रसिल्ल्या देवाक आमी महिमा दिता. सूर्या सवें चंद्रा सवें नखेत्रां सवें मळबा सवें आकाशा सवें वारें उदक तशेंच उजवाड मात्रेन देवान रचल्यो नाना तराच्यो रसना सुकणीं सावजां मनजात्यो माश्टल्यो नाना तराच्यो जीवदाळ्यो हें पळय पळोवन आमी सरस्वरा देवाची विस्मितां आश्चर्यां अजापां ताची महान सकत कितें जानवाय कितें अगाध म्हणटा आमी गुंड म्हणटा त्या जानवायक सरी जाल्ली जानवाय ह्या संवसारांत खंयचीच ना कोणाचीच ना. केदो व्हडलो जावं दी कितले मार्क्स 100 पट कितले पटी काडून दी ती खाली देवाच्या जानवाय मुखार ही संवसारीचे जानवाय कांयच न्ही कितेंच न्ही. पूण आज देवाची सृश्टी पळोवन आमी देवाक वळखा जाय महिमा दिसय मात्र न्ही नांव वाडसय ताणें दिल्या देण्या मुखांतर ताची स्तुती करीस. तें दायज तुका म्हाका आमकां मेळना तर आमच्या हर एकल्याच्या काळजांनी तो बिडार करना आसा वय तर हर एका घडये म्हणल्यार आमी ताची स्तुती करता. म्हजो जीव सरस्वची वडवी घाता म्हजो आत्म सरस्वता म्हज्या देवा तें उल्लासता म्हणल्यार बरी मरयेन कित्याक पवित्र आत्मा तिजे थंय आयलो जेन्ना पवित्र आत्मा येवन तिजे थंय वस्ती करूंक लागलो त्या घडयेतावन हर एक घडये म्हणल्यार बरी निमान श्वास पर्यंत देवाची महिमा तिणें गायली देवाची स्तुती तिणें केली सरस्वची वडवीक तिणें गाजयली. आज तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत कोणाची वडवीक आमी उलयता ह्या तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत कोणा मुखार दोन आमी जियेता कोणाचो फाटलाव करना आमी आसा जावं पळय थोड्यांनी आमकां कुमक केल्या ती कुमक देवान तांचे मारिफात आमकां आमच्या गरजांत केल्या म्हणून आमी समजा जाय. देखून देवाचो स्थान मान ह्या देवाक दिवची व्हगलीक कोणाक दिवंक जायना दिवंक न्हूच. आज देवाक आमी सांगायचे त्या भावा मुखांत भयणी मुखांत या कुटुंबा मुखांत या सोम्याच्या सेवाका मुखांत सोम्या आज ही दादोसकाय वसंतोसो ही उर्बा ही उमेद ही कृपा ही जानवाय तुवें म्हाका दिल्या म्हणून देवाक आमी हस्य जायना वाडस वाकणस. देखून हर एक जें कितें आमी करता सोम्याच्या माना खातीर महिमे खातीर संतोश बरीच जावन उल्हास बरीच जावन सोम्याच्या एकवटांत रावन आमी करता कित्याक जेजू आयला म्हज्या काळजांत जेजू रावला म्हज्या काळजांत जेजू रावला म्हज्या मनांत जेजू रावला म्हज्या सगळ्या जिणेंत. देखून हर एक घडी गायता हांव ताची स्तुती गायता हांव ताची महिमा. आमी सांगाता मेळून चिंतना रुपार ह्या भोगना रुपार हें गायन करता आसतना सोम्याची महिमा गावया आनी
गावया जेजो आयला म्हज्या काळजान.
खरेंच जेजू तुज्या मनांत काळजांत कुडींत आत्म्यान तुज्या सांगत आसा तर आब्रामा भशेन खंयसरी वचूंक केन्नाय ताज्या उतराक पाळो दिवंक तुवें आनी आमी भिवची गरज ना. पण खंयसर गेल्यार आसल्यार तुजो म्हजो आमचो भावार्थ बरोसो पतीन विश्वास जेजूचेर आसूंक जाय. न्ही संवसाराचेर ह्या संवसाराच्या कोणाचेर, त्या जाग्यांचेर जावं दी, थंय मेळटल्या त्या हेर लोकांचेर जावं दी, ह्या थंयसर पदवी त्या धन्यांचेर जावं दी, ह्या तुज्या गरजांत पावतल्या खंयच्याय त्या तुका आदार दितल्या भाव भयण्यांचेर जावं दी, न्ही तुजो भावार्थ. कित्याक देवाचें उतर आमकां सांगता खंय तावन येता आमकां आदार, सर्वेस्परांतावन येता आमकां आदार. कित्याक जशें आब्रामान ताज्या मालगड्या सेवाकाक सांगलें, तुजे मुखार देवदूत वेतलो, खंयसर तुवें वचत तो तुका आपोवन व्हरतलो, सांगात दितलो, तुज्या मुखल्यान तो तुका वाट व्हरतलो. हो भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां आसा. देवाक वळखतल्यांक, सत मानतल्यांक, जेजूचो पटलाव करतल्यांक हो भावार्थ म्हज्या मुखल्यान देवान विसलेले धाडलेले देवदूत आसात म्हाका सांबाळूंक. मात्र न्ही हर एका घडये हें सुद्दां तुका आनी म्हाका आमकां धैर्य दिता. तुजे पांय पात्र आदाळ नाशे ते तुका उखलून धरतले. खरेंच तूं देवाक वळखून भियेवन चलताय देखून खऱ्या स्वताच्या नितीच्या जिविताच्या उजवाडाच्या आनी देवाक मानवोवच्या वाटेन ते तुका चलयतले. देखून तू ही आत्मीक शिस्त तुवें आनी हांवें पाळूंक केन्नाय तयार आसूंक जाय. आमच्या भोंवतणी कोणी आसून तांचे सांगात आमी बरसोवचें न्ही, तांचे सांगात आमी एक जावचें न्ही. क्रिस्ता सवें एक जावचें आनी क्रिस्ता सवें कोण एक जालें आतां तांचे सवें आमी आमचो संबंद बांदून हाडचो. कोण क्रिस्ताच्या एकवटान नात ती तुज्या जिवितांत कांटो जावन येतली, खंत बेजारा जावन येतली. तुका मेळिल्लो संतोश, शांती, समाधान, उल्हास वगडायशी करतली. आज कोण तुका शांती दिता, कोणा सांगाता रावून तूं शांती भोगताय, जोडताय, ही घडी चिंतून पळय. आनी केन्नाय म्हणजे कोणाक शांती मेळ्ळ्या जेजू थंय, ती शांती समाधानान हेरां सांगाता जिवंक शकतात. कोण ह्या संवसारांत रेस्टलेस म्हणटा आमी, सैर भयर जावन आसात, ती सगळ्यांक सैर भयर करूंक पळयतात. तांकां पयस दवरीच, ती थिरार नात, केन्नाय उसांबळ जावन आसतात, या भोबमान आसतात, या बिगडलेलीं आसतात, ह्या हेरांची शांती पाड करूंक ती पळयतात. तुवें आनी हांवें आमी शांत समाधानेन जेच्या पांया तळा कशें मरी बसून आसले त्या भशेन बसून आसाचे. हें बेसांव कोणाक? देवाच्या भुरग्यांक सर्गींच्या राज जातावन ही बेसांवां, ही आशिर्वादां, ही देणी कोणाक? जेच्या एकवटांत आसलेल्यांक. आब्रामाचेर दवरलो तसो आशिर्वाद आमी वाचले न्ही गे, आज आयकले न्ही गे. ताजे उतार प्रायर सयत देवान ताका आशिर्वादांनी भरलेलो म्हणून वर्ती ग्रेस काय ताका दिल्ली. जायते सेवाक आनी जायतो गांव बसयलेली जमीन, मातणी, जायतीं करी, बोकरे आनी हजारांच्या हजारांनी देवान ताका कितें गरज आसा तें सगळें ताणें ताका दिल्लें. आनी तो कानान गांव सुद्दां ताजो करून दिल्लो. कित्याक देवाच्या उल्याक ताणें पाळो दिल्ल्या खातीर. तेंच बेसांव तुका आनी म्हाका आमकां राखून आसा. जर तूं आनी हांव आमी देवाक विश्वासी रावता तर, केवल जेजू मोखून ताचो पटलाव करता तर, तो कितें सांगता तें करता वयतर आनी ताका वळखल्ल्यांक आमी तांचे सांगाता आमी शांती समाधानान जियेता तर तेंच सर्गीच्या राज जाता. तेंच बेसांव तुजेर म्हजेर आमचेर ताका वळखल्ल्या, ताका सत मानतले, ताजो मोग करतले हर एकल्याचेर तें देवान येता. सर्गीच्या राजात आयला
सर्गीच्या राजातावन आयला बेसांव जेजूच्या सवळेंत आमी जियेवन आसा सताच्या वाटेन आमी सोलोन आसांव सर्गीच्या राजाक आमी राखोन आसांव सताच्या वाटेन आमी सोलोन आसांव सर्गीच्या राजाक आमी राखोन आसांव उजवाडान उताच्या एकवटान शांती समाधानीन वावरून आसांव बापाच्या उजवाडान ओठाच्या एकवटान शांती समाधानीन वावरून आसा आत्म्याच्या देण्यानी कुरपेच्या फोळांनी देवाची रास जोडून आसांव आत्म्याच्या धेण्यानी कुरपेच्या फोळांनी देवाचे रस जोडून आसा सर्गीच्या राजा थावन आयला बेसांव जेजूच्या सावळेन आमी जियेवन आसांव सर्गीच्या राजातावन आयला बेसांव जेजूच्या सवळेंत आमी जियेवन आसा सताच्या वाटेन आमी सोलोन आसांव सर्गीच्या राजाक आमी राखोन आसांव सताच्या वाटेन आमी सोलोन आसांव सर्गीच्या राजाक आमी राखोन आसा जेजूच्या संगात जेजूच्या मंदिरांत जेजूच्या मोगांत आमी जियेवन आसा जेजूच्या सांगाता जेजूच्या मंदिरांत जेजूच्या मोगांत आमी जियेवन आसांव जेजूच्या आधारान आत्म्याच्या प्रेरणान बापा सोवे उलोवन आसा जेजूच्या आधारान आत्म्याच्या प्रेरणान बापा सोवे उलोवन आसांव सर्गीच्या राजातावन आयला बेसांव जेजूच्या सवळेंत आमी जियेवन आसा सर्गीच्या राजा थावन आयला बेसांव जेजूच्या सावळेन आमी जियेवन आसांव सताच्या वाटेन आमी सोलोन आसा सर्गीच्या राजाक आमी राखोन आसा सताच्या वाटेन आमी सोलोन आसांव सर्गीच्या राजाक आमी राखोन आसांव सर्वांच्या एकतारान सगळ्यांच्या संतोषात पेल्याच्या गरजात आमी पावोन आसांव सर्वांच्या एकतारान सगळ्यांच्या संतोषात पेल्याच्या गरजांत आमी पावोन आसा सोम्याच्या मिसावांत क्रिस्ताच्या सेवकांक बरे मोन आमी दाखोवन आसांव सोम्याच्या मिसावांत क्रिस्ताच्या सेवकांक बरे मोन आमी दाखोवन आसा सर्गीच्या राजा
राजात हांव आयला बेसांव जेजूच्या सवळेंत आमी जियेवन आसा सताच्या वाटेन आमी सोलोन आसाव सर्गीच्या राजाक आमी राखोवन आसाव सताच्या वाटेन आमी सोलोन आसाव सर्गीच्या राजाक आमी राखोवन आसाव सताच्या वाटेन आमी सोलोन आसाव सर्गीच्या राजाक आमी राखोवन आसाव सताच्या वाटेन आमी सोलोन आसाव सर्गीच्या राजाक आमी राखोवन आसाव कोण आतां सुम्याच्या एकवटांत आसा तो सदां काळ सुम्याच्या एकवटांत आसा ताका काल आज फाल्यां परवां म्हणली खंत ना आसूंक नजो कित्याक वेळ तो काळ तो आल्फा तो ओमेगा तो पयलो तो निमान तो आदी तो आतां तो सदां काळ तोच देखून आदी आसलें हांव सोम्या सवें आतां आसा सोम्या सवें म्हणलें तुका सत कळीत जालें जाल्यार सदां काळ आसतलें आमी सोम्या सवें आतां दळा तुजी दिश्ट सोम्याचेर नदर सोम्याचेर मात्र न्ही तुजी चिंतनाय ताचेर तुजी बोगणाय ताचेर सगळो तुजो हुस्को ताचेर कित्याक जेजूस म्हणा तुजो हुस्को म्हजेर दवर तुजी हांव जतन घेता तुजी खंत बेजार म्हाका दी हांव तुजी जतन घेता म्हण जेजून म्हणा पूण ताका दिवच्या बदलाक आमी संवसारी मनशांक सोदून वेता संवसारी मनशाक ताजी म्हणली कंत आसा बेजारी आसा तो हेरांची कंत बेजारी कशें पयस करूंक शकत जेजून म्हणा ये म्हजे सरशी आज हर एकल्यांनी थोड्यांक मात्र न्ही ताका वळख काडल्या ताका सत म्हणटल्यांक ताका स्विकार केल्या हर एकल्यांनी वसात जाय धावाच जाय जेजू सरशी तुज्या पांयां तळां आयला तुका सोदून हांव आयला तुजेर पातयेनी दवरून हांव आयला तुका स्विकार करून हांव आयला तुका सत मानून हांव आयला तूं मात्र एकलोच करो सोमी सोडवणदार म्हणून तुजे वरवीं मात्र हें साध्य म्हणून तूं आयला पातक्यां खातीर न्ही भाग्यवंतां खातीर तूं आयला पिड्यास्तां खातीर न्ही बलाकेंद आसलेल्यां खातीर तूं आयला दुबळ्या धाकट्यां खातीर न्ही ग्रेस्तां खातीर हें सत मानून घेवन आमी ये जय जेजू सरशी न्ही फारी जेवां बरी कित्याक पोगतेर बसलेले पातकी सुंकागार तांकां पळोवन फारीजेव कितें म्हणलो ओ मेस्त्री कित्याक तुमच्या सांगाता बसला म्हणून निंगी संवसारी मनीस तशें चिंतता सोम्याच्या एकवटांत आसलेलीं भावार्थ बरोवचा वाटेन विश्वास दोन मागतलीं तांकां सकट पिशी संवसारी मनशांक पूण तुका आनी म्हाका आमकां मेळटा शांती समाधान संतोश उल्हास मोग मायपास दया माया काकळूत मात न्ही सवकासाय आमी जाता दोश तें तांकां कळीत ना बाळची शांती उर्ची शांती सोम्यात आमकां लाभल्या म्हणलें तांकां कळीत ना तांणी सोदून वयची ती तात्कालीक क्षणीक शांती समाधान या सूख संवसाराचें आनी घडयेन ती बावतात पूण आमी फुलोवनूच रावता उदकांत आसल्या मसले बरी आमी जिवाळ जावन उरता कित्याक जिवी दिवच्या त्या सागोरांत आमी उपयोन आसा पूण संवसारी मनीस तांकां काण एक घडी उदकांत दवरून परतून भायर काडलेल्या बरी उळवळतात धडबडतात मात्र न्ही जीवन आसतना श्वास काडूंक पसारतात देखून हरयो घडी तळामळा हरये घडी तांकां भेंबिरांत कावजे न्ही पूण सोम्याच्या एकवटांत आसल्याक ना भेंबिरांत कावजे न्ही आकांत देखून जेजू म्हणा भिये नाका कावजे नाका घबर नाका म्हज्या उजव्या हातान हांव तुका उखलून धरला देखून आज तुजी म्हजी आमची नदर आमची दिश्ट सोम्याचेर आमी दवरून जियेता तर आनी ताजो पाटलाव करना आमी जियेता तर
जेजून म्हणलें तें उतार परत उडा सकाळा काळोखान चलची ना तांकां जिविताचो उजवाड मेळटलो जिविताचो उजवाड न्ही दोळ्यांचो उजवाड सम्याक सत मानतल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताका स्विकार केल्ल्यांक ताजो पाटलाव करतल्यांक जिवीत बोर उजवाड जीन बोर मोग जीन बोर काकलूत जीन बोर संतोष जीन बोर ताचो सांगात संवसार आखेर पर्यंत हांव तुमचे सवय आसतलो म्हणून ताणें बसयलां देखून आब्रामाक मेळिल्लो तोच सरस्प्रसो सांगात तुका आनी म्हाका जेजू थंय ताणें बसयला हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात देखून आज आमी जियेता कित्याक जिवंत जेजू थंय तुजो म्हजो आमचो एकवट जिवंत जेजू थंय तुजो म्हजो आमचो खरो भावार्थ विश्वास मात्र जेजूक आमच्या दोळ्या मुखार दवरन दाविदा बरी आमी जियेता देखून सगळ्या जिवितांत दाविदान सरस्पराताच्या दोळ्या मुखार दवरलो त्याच भाशेन जेजूक वळखल्या घडयेता हर एक घडी जेजूक तूं आनी हांव आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरता तर खंयच्याकच कोणाकच कित्याकच खंयच्याय घडये खंयच्याय जाग्यार खंयच्याय वेळार खंयच्याय काळार केन्नाय कसलेच भिरांत कावजीने आकात तुका दसूंक येना तेंच मतीन दवरया नियाळ करया आनी गावया नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर ह्या दुस्मानाचेर लोट तूं त्या कोनशाक नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा जेजूक लागींस जेजूक उलोमा पाया तळा ताच्या तुका मेळटा सुखा जेजूक लागींसर जेजूक उलोमा पाया तळा ताच्या तुका मेळटा सुखा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा भिये नाका बाळा मोजा भिये नाका आयको म्हाका दिता मोजो सांगा तुका असाध्य म्हणलें कांय ना म्हाका जायना म्हणलें कितेंच म्हाका हर एक घडी पावता तुका हर एक वेळार राखता तुका भिये नाका बाळा मोजा भिये नाका आयको म्हाका दिता मोजो सांगा तुका आसात म्हणलें कांय ना म्हाका जायना म्हणलें कितेंच म्हाका हर एक घडी पावता तुका हर एक वेळार राखता तुका नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोट कोनशा जेजूक लागींस जेजूक उलोमा पाया तळा ताच्या तुका मेळटा सुखा जेजूक लागींसर जेजूक उलोमा पाया तळा ताच्या तुका मेळटा सुखा नदर
तुझी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुझी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुझी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुझी पिडेचेर लोट कोनशा खवजे नाका बाबा मुझा खवजे नाका धरतो माका पावाटान धरतो माका दिता तुका धैर बोळ दिता तुका गरजान तुझ्या पावता तुका पयनार तुझ्या रक्ता तुका खवजे नाका बाबा मुझा खवजे नाका धरतो माका भावाटान धरतो माका दिता तुका धैर बोळ दिता तुका गरजान तुझ्या पावता तुका पयनार तुझ्या रक्ता तुका नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुझी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुझी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुझी पिडेचेर लोट कोनशा जेजूक लागीसर जेजूक उलोवमा पाया तोळा ताच्या तुका मेळटा सुखा जेजूक लागीसर जेजूक उलोवमा पाया तोळा ताच्या तुका मेळटा सुखा नदर तुझी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुझी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुझी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुझी पिडेचेर लोट कोनशा घबर नाका बाये मुझा घबर नाका कंत दुख तुका नाका बोसो बोनो दिता तुका धैर तो सांडी नाका पावता तुका होळी एक देसा के दिसतो विसरा नाका सदांच तुझ्या कळसांत आसा घबर नाका बाये मुझा घबर नाका कंत दुख तुका नाका बोसो बोनो दिता तुका धैर तो सांडी नाका पावता तुका होळी एक दिसा के दिसतो विसरा नाका सदांच तुझ्या कळसांत आसा नदर तुझी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुझी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुझी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुझी पिडेचेर लोट कोनशा जेजूक लागीसर जेजूक उलोवमा पाया तोळा ताच्या तुका मेळटा सुखा जेजूक लागीसर जेजूक उलोवमा पाया तोळा ताच्या तुका मेळटा सुखा नदर तुझी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुझी पिडेचेर लोट कोनशा नदर तुझी जेजूचेर दवर मनशा
भिरांत तुजी पिडेचेर लोटून नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा भिरांत तुजी पिडेचेर लोटून आज आमकां विचारया आमचे फाटलें जिवीत आमच्या दोळ्यां मुखार दवरून आमी जिवन आसा ओंगी जर तर तेंच परत परत उडास काडन तेंच परत परत तुज्या म्हणजे आमच्या दोळ्यां मुखार आमी दवरून जियेता तर आमकां जिवीत ना बदला खरी एक दीस कंत बेजाराय राय मात न्ही संवसाराक लग्ती जाल्ल्यानच आमच्या मोतींत परत परत गुंता देखून हांव संपूर्ण तरान जेचो पाटलाव करूंक कशी वारया जावं पण आमच्या जिवितांत हेरांचो पाटलाव आमी केल्लो आमच्या संप्रदायांचो रिती रिवाजांचो मालगड्यांचो कुटुंबादारांचो आमी जल्माल्ल्या गांवांत आसल्या सर कायद्या कानुनांचो मागीर त्या जाग्यार भायर येताना आमकां कळ्ळें तें सारकें न्ही आमी शिकतना ह्या हेरांक मेळटना परत आमचें चिंता बदललें आमचें जिवीत बदललें म्हळ्यार फाटल्या आमच्या जायत्या वर्सांच्या जिवितांत कितले फावटी आमी बदलल्या संवसाराक सरी जावन संवसाराक पळोवन म्हणल्या बरी कित्याक आमच्या गांवांत दुसऱ्या गांवाक वतना तेंच्यो रिती रिवाज्यो कायदे कानुनां संप्रदाय विंगडस तर आमचें सोडटा तेंचें धरता न्ही हर एकांत कानांत जावं दी जेवणान जावं दी न्हेसनान जावं दी सगळें बदललां म्हणजे गोळ खाल्ल्या घडये येता न्हू तुजें म्हणजे आमच्यो चिंताप तुजें म्हणजे आमचें मन जाय जे ताच्या मना सारकें चिंतपा सारकें संवसार आमच्या दोळ्यां मुखार आसा पूण आमकां कांयच फरक पडना संवसारांत जायती बदलावन घडोवन आसा हर एक घडी कांयच आमकां फरक पडना संवसारांतलो मनीस आमच्या दोळ्यां मुखार वय संवसारी रितीन जीवन आसा पूण तुका आनी म्हाका आमकां सता मिस्तर गुट सर्गींचे राज उगडापेन जाल्ले आमकां कांयच ताजो प्रभाव आमच्या जिवितार पडना कित्याक सर्गींच्या राजाचे गुट मिस्तर सतान तुका म्हाका आमकां कळी जावन आज तुवें आनी हांवें वय जेजूचो पाटलाव करूंक निर्णय घेतला देखून त्या जेजू मुखार आमी सगळीं उबे रावया आनी ताका आमी बसतव्या तुजो मोग करता जेजू आज तो तुज्या वाटेन तुज्या फाटल्यान हांव चलतलो जेजू तुजो पाटलाव करन हांव चलतलो तुजे संगी हांव रावतलो तुवें दिल्या देण्या मुखार तुजी स्तुती सेवा करन हांव जियेतलो आतां आनी सदां सदां काळ म्हणून मात्र न्ही ताणें आमकां दिल्या ती जबाबदारी ताच्या भुरग्यांक पोसूंक मात्र न्ही आमच्या स्वाधीन दिल्ल्या आमच्या अधीन केल्ल्या सर शेळ्यांक पासो सर्व नितळ उदक दिवन आत्मीक खाण जावंक देखून तेंच करूंक आमी कशी वरी आनी घावया तुजो मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता तुजो हांव मोग करता जेजू तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदां तुज्या पांया खडा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सोंसना तुज्या पांया खडा रावतलो तुजे वाटेन हांव चलतलो तुजे संगी हांव गायतलो हांव फाटीं सोंसना सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर जसो मोग करून ताजो फाटलाव करतल्या सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन
ओ सोन्यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. स्तुती जेजू, स्तुती जेजू, स्तुती तुका सौम्या जेजू. महिमा जेजू, महिमा जेजू, महिमा तुका सौम्या जेजू. स्तुती जेजू, स्तुती जेजू, स्तुती तुका सौम्या जेजू. महिमा जेजू, महिमा जेजू, महिमा तुका सौम्या जेजू. Alleluia, alle, Alleluia, Alleluia, alle, Alleluia, Alleluia.